नमस्कार. सांगपाक खुशी भोगता की परत एकदां तिसऱ्यांदा मोदी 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 माननीय मोदींच्या मंत्रिमंडळांत काम करपाची संदी मोदीजीन दिल्ली आसा. हांव तांचो आभारी आसा. आतांच जे संभावीत मंत्री आसा हांचे सगळ्यांची मिटींग माननीय प्रधानमंत्र्यांनी आपयल्ली आनी ह्या मिटिंगेक काही सूचना कशें कशें फुडें वचप, कितें कितें दिवप ह्याची सगळ्यो सूचना दिल्यो आनीक बरें हातून वातावरणांत मिटींग पार पडली. गोंयांक प्रतिनिधित्व जें मेळ्ळें त्या बद्दल हांव म्हाका दिसता सगळे गोंयकार खूश जाले आसतले. गोंय जरी ल्हान आसलें आनीक ल्हान जरी आसलें परंतु गोंयची सदांच मोदी सरकारान आठवण केल्ली आसा आनी त्याच हातूंतल्यान परत एकदां हें प्रतिनिधित्व मेळिल्लें आसा. हांव ह्या बाबतींत सगळ्यांचे मना पासून अभिनंदन करता, गोंयच्या नागरिकांचे, मतदारांचे आनीक ही संदी जी प्राप्त जाली तांच्या खातीर प्राप्त जाली. आनी जवळ जवळ आज 7:15 शपथविधी जातलो आनी तेन्ना फुडले हे सगळे डिटेल कळटले. हांव परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.